बेसिकली आता इंटरनॅशनल योग डे म्हणटा आमी इंटरनॅशनल योग डे म्हणून साजरो करता. म्हणून कितें आसा, खुबश्या जाणांक खबर सुद्दां ना इंटरनॅशनल योग डे ही संकल्पना कशी येयली आनी इंटरनॅशनल हो शब्द कसो जोडलो ते कोणाक खबर ना. आयचे हे सेशनान आमी हे लोकां पर्यंत पावयला की इंटरनॅशनल हो शब्द येवपाक खंय तरी ऑथॉरिटी लागता आनी ती ऑथॉरिटी म्हणजे आमचे नरेंद्रजी मोदी पंतप्रधान जेन्ना 2014 त्यांची शपथविधी जावन तेंच्यांनी विश्वाच्या दौऱ्याक सुरू केली अशी युनायटेड नेशन असेंब्लीन 2015 यांनी जी संकल्पना मांडली 2015 आणि आमची योग म्हणजे कितें तेंच्या समोर दवरलो तेन्ना न भूतो न भविष्यती अशें हे रेझोल्युशन थंपिंग मेजॉरिटीन सगळ्या विश्वाचे जे मेंबर्स आसा युएन असेंब्ली तेंच्यांनी इतकी मेजॉरिटीन हे रेझोल्युशन पास जालें. म्हणून हो इंटरनॅशनल योग डे आमी साजरो करता 2015 ते 2025 पावले 11वें एडिशन. आनी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष एवरी इयर आमकां एक थीम दिता आनी आमकां एक प्रोटोकॉल दिता आनी त्या प्रोटोकॉला प्रमाणे आमी हो साजरो करता. दुसरी गोष्ट 21 जून कित्याक ही गोष्ट खूब जाणांक खबर ना. 21 मे कित्याक, 21 कित्याक न्हू, 21 जुलय कित्याक न्हू, 21 जूनच कित्याक. जो आमचो भारतीय कॅलेंडर आसा जेका आमी पंचांग म्हणटा जो कॉन्स्टिट्युशनान आमी एडॉप्ट केल्लो आसा त्या भारतीय कॅलेंडराच्या प्रमाणे तर पळय ही योग हो निसर्गाक जोडलेलो आसा आनी हो निसर्गाचो आयज खरो म्हटल्यार निसर्गाचो उत्सव. 21 जून हो कॅलेंडरान सनरायज आनी सनसेट पळय टायम ड्युरेशन कॅल्क्युलेट करी हो सगळ्यात लॉंगेस्ट डे आसा. अदरवायज तशें पयशे जाल्यार आयज म्हणलो कांयच आमची सण उत्सव तसले कांय ना. पूण हो निसर्गाचो उत्सव असल्या कारणान हो 21 जून हो योग डे हो सिलेक्ट केल्लो आसा. आयज तो योगा इंटरनॅशनल डे आसलेलो. त्या गव्हर्मेंटा कडल्यान इन्स्ट्रक्शन्स आसलेले की सगळ्या डिपार्टमेंटांनी हो आयज घडोवन हाडपाचो. त्या अनुशंगान आयज आमी हांगा हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. सो सगळे स्टाफाक तशेंच ऑफिस ऑफ द DMA तेवूय हांगा आमच्या वांगडा इनवॉल्व जाले आनी तेंच्यांनी बऱ्या भशेन हांगा हो घडोवन हाडलो. आनी इन्स्ट्रक्टर तशेंच मिस्टर तामणकर तेजे चली ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा की त्यांनी बरें आमकां मार्गदर्शन केलें. ही आमची संस्कृती ही आमी खंय तरी सोंपलेली ती आयज आमच्या पंतप्रधान मोदीजीन ही सुरवात केली आनी आयज तिका 11 वर्सां जाली आनी हो इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावलो. खरेंच आमच्या येणाऱ्या पिढीक हे एक आपणाचें शरीर कशें घट आसपाचें आनी स्ट्रॉंग आसपाचें तेचो हे योगा कारणान आमी हे शिकले आयज. आनी हो आमी एवरी डे करचो असो आमी चिंतलेले आहा. कित्याक आमची जर बॉडी आमकां स्ट्रॉंग करपाची, आमचें मायंड स्ट्रॉंग करपाची जाल्यार हो आमकां योगा इम्पॉर्टंट आसा. आनी खुबशे आमकां गोश्टी ह्या योगांनी शिकोंक येयले. हांव देव बरें करूं म्हणटा तामणकराचे आनी आमचे पंतप्रधान प्रायम मिनिस्टराचे नरेंद्र मोदीजीचे की तेणी आमकां हो योगा डे खंय तरी आमचो लिपो आसलो तो आयज खंय तरी भायर येयला आनी आमी आयज खंय तरी बरें आमचें शरीर करपा खातीर आमी भायर सरलेले आहा.